हाय एवरीबॉडी. देव बरा दीस दिवं तुमकां सगळ्यांक. आयज जायत्या दिसांनी लायव्ह वयता म्हणजे मातसो नवो आसा पण हें आमचें काम आनी काम म्हणटा तें आमी डिजिटल बिजनस करता. डिजिटल बिजनस स्टार्ट करता म्हणल्यार म्हाका ह्या डिजिटल बिजनसान 2 वर्सां जालीं आनी हांव म्हाजी जर्नी तुमकां शेअर करूंक सोदतां. आनी हें डिजिटल बिजनस तुमी कित्याक करूंक जाय म्हणल्यार जायतीं बिजनसां आहा संवसारान. हें मातशें डिफरंट कशें आहा म्हणल्यार आतां खंयचेय बिजनस स्टार्ट करतलो जाल्यार हॅलो ओके खंयचोय बिजनस स्टार्ट करतलो जाल्यार तुमकां जायते पयशे घालचे पडटा. आमच्या बिजनसान तुका कंपेर करीत जाल्यार तितले घालूंक नाका आनी जायते बेनिफिट्स आहा, फायदो आहा ह्या बिजनसान. कित्याक तुका आतां खंयचेय बिजनस स्टार्ट करता जाल्यार मार्केट जाय, लायसन जाय, हें सगळें आमचें डिजिटल बिजनसान कंपनी आमकां प्रोवायड करता म्हणजे दिता आमकां. जें दुसऱ्या हेका तुका सगळें तुमचें ओन तुवें हें करचें पडटा म्हणजे लायसन काडपाक जाय, तुका जायते हें पेपरवर्क आहा, कितें आहा. आनी ह्या हितून तुका पेपरवर्क आहा म्हणल्यार चड हें ना, सगळें कंपनी ऑटोमॅटीक सिस्टम बसयलेलो आहा करून दिवपाक. फक्त हितून कितें आहा, नॉर्मली तूं खंयचें बिजनस स्टार्ट करतलो जाल्यार तुमकां पयशे घालपाक जाय, तशें ह्याय हितून घालपाक जाय. आनी हे तुमी पयशे घालतले पळय ते तुमच्या फायद्याक घालतले, लुकसाणाक घालचे ना. आतां खंयचेय बिजनस स्टार्ट करता जाल्यार तुमकां गॅरंटी मेळना की तुमी पयशे घालता ते तुमकां बऱ्याक पडटले ओ ना ते. कित्याक जायत्या बिजनसांनी लॉस जाता, कितें जाता म्हणजे अशें त्रासान पडलेले आसता आनी तशें म्हणल्यार लॉस आहा. पूण ह्या डिजिटल बिजनसान तुका लॉस ना. हें तुमकां सगळें गमोन येतलें जेन्ना तुमी रेजिस्टर करतले आनी चॅक करतले बिजनस. कित्याक हांव म्हणटा लॉस ना, कित्याक हो सिस्टमूच दुसरे भाशेन आहा. आतां जायते बिजनस आहा जे तुका पयशे घालून तुका गॅरंटी मेळना, हितून तुमकां आमच्यांनी गॅरंटी दिवंक जाता. अशें हांवें कित्याक हें बिजनस केन्ना स्टार्ट केल्लें आनी कित्याक लागून स्टार्ट केल्लें. हांवें हें बिजनस म्हणून स्टार्ट करूंक नासलें, बेश्टें पार्ट टायम कितेंय जोडटलो, एक्स्ट्रा कितेंय करपाक जाय म्हूण स्टार्ट केल्लें. आनी हें कशें स्टार्ट केल्लें, हांव हें जेन्ना स्टार्ट केल्लें तेन्ना हांव 2 कामां करतालो आनी तीं 2 कामां करून पासून म्हाका गरज आहा पयशांची आनी म्हाज्या भुरग्यांक बी हें करपाक जाय म्हूण हांवें हें म्हणजे बरें फॅसिलिटी दिवपाक जाय म्हूण हांवें हें डिजिटल बिजनस स्टार्ट केल्लें. आनी 2 कामां करून हांव 1 वर बी घालतालो ह्या बिजनसाक. आनी चडशें म्हणल्यार ह्या बिजनसान कशें आहा, सगळें तुजेर डिपेंड आहा. तुमी तुजो ओन बॉस जाताय आनी तुका कोण विचारतलो ना, खंयच्याय टायमार करूंक जाता हें बिजनस. म्हणजे आतां म्हाका पळयात, हांव म्हाज्या भुरग्यांच्या बारा आसता, गार्डनान आसता, खंयी वकेशनाक खंयी वयता, म्हाजें बिजनस बॅकग्रावंडान चालूच आहा म्हणल्यार ऑटोमॅटीक सिस्टम चालू आहा. आनी आमकां चडशें 10% घालचो पडटा. डेली घालूंक जायना जाल्यार एटलिस्ट 2 दिसांनी 1 पावट तरी घालपाक जाय. कित्याक ह्या डिजिटल बिजनसान तूं टायम घालता तितलो तुजें अर्निंग्स आहा, इनकम आहा. आनी हितून अनलिमिटेड इनकम आहा. तें कोणूय जावं, तुमी टायम घालता कोत्ता, तुमकां बेश्टें फॉलो करूंक जाय. फॉलो कितें करूंक जाय, व्हिडिओ बेस्ड ट्रेनिंग दिल्लें आहा. ह्या हितून सिस्टमूच तसो केल्लो आहा की तुमकां 100 पावटी 1000 पावटी ते व्हिडिओ पळोवन शिकोंक मेळटा. आनी शिकलें म्हणटकच ऑटोमॅटीक करपाक मेळटा, कितें करपाक जाय, कशें फुडें वचपाक जाय. तशें आमची कंपनी विकान 2 पावटी लायव्ह वयता. विकान 2 पावटी लायव्ह वयता. ते प्रमाणे
तुमकां जाय तें एनकरेजमेंट मेळटा, टिप्स मेळटा, नॉलेज मेळटा, कशें आमी आमचें बिझनस फुडें वचपाचें तें. ह्या हितून तुमी रजिस्टर करीत जाल्यार तुमकां डायरेक्ट म्हाजो सपोर्ट मेळटलो आनी म्हाजो म्हणजे म्हाका सायन इन केलें जाल्यार म्हाका म्हाजो सपोर्ट मेळटलो. तसो दुसऱ्यांक कोणाकूय सायन इन करता तेंचो सपोर्ट मेळटा हितून. आनी दुसरो म्हणल्यार एक डायरेक्ट कोच आसता जे आमकां डायरेक्ट सपोर्ट मेळटा. आतां फॉर एग्जाम्पल खंयचेंय बिझनस स्टार्ट करूंक सोदता जाल्यार कोणाचो सपोर्ट मेळटा तुमकां ना, सगळें तुमचेर डिपेंड आसता. पूण ह्या डिजिटल बिझनसान आमचो डायरेक्ट सपोर्ट मेळटा तुमकां, कित्याक तुमकां आमी गायड करता कशें बिझनसान फुडें वचपाचें, कितें कितें करपाचें. जायत्यांक अशें कन्फ्युजन आसता, म्हणजे आमी कितें स्टार्ट करता जाल्यार भिरांत आसता. भिरांत म्हणल्यार खंय आसना, आतां खंयच्याय जॉबाक गेले इंटरव्यूआक सगळ्यांक भिरांत आसता. इंटरव्यू दिवपाक मागीर काम पळोवपाक गेल्यार आमी घडये बरे प्रोफेशनल आसूंक शकता त्या कामाक, पूण इंटरव्यू पास जातले ना तें आमचें नर्वसनेस सगळ्यांक आसता. आनी तूं तो फुडें सरना, कितें कोन्ना जाल्यार तुमी फुडें कशें पावतले. ते प्रमाणे ह्या डिजिटल बिझनसान तुमी टायम घायलो आनी फॉलो अप केलें जाल्यार स्लो ऑटोमॅटीक फुडें पावता. हें डिजिटल बिझनस कोणाकूय उपकारता. कित्याक म्हणटा हांव, कित्याक हें तुजें काम चालू आसतना तुमच्यांनी करूंक जाता. आनी जेन्ना तुमकां गमन येता की ह्या डिजिटल बिझनसान इनकम चड बरो येता, म्हणजे तुमच्या नॉर्मल काम आहा पळय तेजे सायडीक दवरून, जाल्यार तुमी ऑटोमॅटीक तुमकां अशें दिसतलें की तुमचें नॉर्मल काम तुवें सोडूंक जाता ना रिड्यूस करूंक जाता. म्हाजे भाशेन हांव एक टायम आसलो दोन कामां करतालो, तशें आयच्या दिसाक पळोवपाक गेल्यार हांव एकूच दीस काम करतां आनी हेर सगळे दीस म्हाज्या फॅमिलीच्या घरा म्हणजे भुरग्यांच्या घरा आसता आनी म्हाजो टायम घरा हांव बिझनस घरा बसून करतां. घरा बसून ना खंय आसतना म्हाजें हें बिझनस चालूच आसता. हे जायते फायदे आहा हितून. आतां नेगेटीव पॉयंटूय सगळ्या बिझनसान आसता. नेगेटीव पॉयंट हितून कितें आहा, एक सांगता हांव पॉयंट. सपोज तुमी स्टार्ट केलें बिझनस आनी जरी तर तुमी टायमूच घालना आनी कांयच कोन्ना, म्हणजे बिझनस हें फॉलो कोन्ना, म्हणजे व्हिडिओ बेस्ड ट्रेनिंग आहा कितें करपाक जाय तें कोन्ना जाल्यार इनकम येतलो तुमकां म्हणजे येवचें ना. हो एक नेगेटीव पॉयंट हितून. कित्याक तूं तो टायम घालता, एफर्ट्स घालता, तितलो तुमच्यांनी जोडूंक जाता. जोडपाचें म्हणल्यार अनलिमिटेड तुमकां तें जेन्ना तुमी रजिस्टर केलें, आमी आमच्या ग्रुपान तुमकां घायलें, तेन्ना थिंगा ओपनली क्लियर गमन येतालें. ह्या डिजिटल बिझनसान जायतो लोक आहा, जायतो म्हणल्यार 200K लोक आहा आनी तितून आमचो गोंयकारांय जायतीं जाणां आहा. हांव हो व्हिडिओ कोंकणीन कित्याक करतां, कित्याक म्हाका जाय आमचीं गोंयकारां फुडें सरलेलीं. आनी हें तुमकां म्हाज्यान फोर्स करूंक जायना, पूण हांव तुमकां एडवायस करतां, बरो एक बिझनस ऑफर शेअर करतां. कित्याक हें कोणाच्यानूय स्टार्ट करूंक जाता. व्हडल्या हितून एक्सपिरियन्स जाय म्हण ना, कितें नॉलेज म्हणटा ती नाका. म्हणल्यार आतां तुमकां तर स्मार्टफोन यूज करूंक जाणा तुमी जाल्यार ऑटोमॅटीक तुमकां गमन येता हें कशें चलतलें तें. हें तुमकां पयलें चॅक करूंक मेळटलें. तुमकां हें ना की बेश्टें स्टार्ट करून हें स्टार्ट जावचें ना. म्हणजे तुमी स्टार्ट केलें, तुमकां $149 पे करपाक जाय. हें कित्याक पे करूंक जाय, हें तुमकां एक बिझनस कोण हें सिरियस आहा पळय ती मनशां ऑटोमॅटीक स्टार्ट करपाक पे करतलीं. कित्याक तें पे केलें म्हणटकूच तुमकां आमची कम्युनिटीची आख्खें हें कंपनीचें आख्खी कम्युनिटी जॉयन करूंक मेळटा. मागीर हें तुमची ट्रेनिंग सायट ओपन मेळटा तुमकां. तेजेर तुमकां गमन येतलें ट्रेनिंग सायट कशें आसता, तें कितें कितें फॉलो करूंक जाता आनी कशें करूंक जाता. आनी कितले आतां म्हाकाच पळोवपाक गेल्यार पयलें खूब भिरांत दिसताली, म्हणजे अशें कशें जातलें, म्हाका नॉलेज कांय ना तें सगळें. आनी आतां पळोवपाक गेल्यार म्हाका कोणाची गरज जाय पूण ना, हांव म्हाजें सगळें हांवूच करतां. आनी आमची कम्युनिटी कंपनी जायतो सपोर्ट दिता. कित्याक
ते हेजेर आमकांय जायते एनकरेजमेंट आसता. आतां पळोवपाक गेल्यार हें डिजिटल बिजनस रजिस्टर करीत जाल्यार तुमकां जायतें इन्फॉर्मेशन मेळटा. कशें तें तुमी जेन्ना रजिस्टर करताय, म्हाजे आतां फुडल्यान पळय फोटो आहा पळय तेजेर लिंक दिल्लें आहा पळय, ते हेजेर रजिस्टर कराय. रजिस्टर केलें म्हणटकीर एक 90 मिनिट्स व्हिडिओ मेळटा तुमकां पळोवपाक. हें जायतें इन्फॉर्मेशन तुमकां ह्या बिजनसाचेर घुमयतलें. आनी जेन्ना तुमी आमची कम्युनिटी आमी हें रजिस्टर केलें म्हणटकीर रोखडे तुमी सपोज पे केले 149 जाल्यार तुमकां आमचे कम्युनिटीन घालूंक जाता. आनी आमचे कम्युनिटीन तुमकां थिंगा जायतें चॅक करूंक मेळटा कितें आहा कशें आहा आनी तुमी इन्व्हेस्टमेंट खूंय कोत्ता कित्याक कोत्ता तें सगळें पळोवपाक मेळटा. तुमकां भिवपाची गरज ना कित्याक ह्या हितून तुमी जेन्ना चॅक कोत्ता तेन्ना तुमकां $149 रिफंड मेळटा कशें जेन्ना तुमी हें स्टार्ट करूंक चिंतलें 149 पे केलें आनी तुमकां सगळें तुमचें ओपन जालें हें बिजनसाचें आनी चॅक केलें उपरांत तुमकां तर दिसलें हें बिजनस आपणाक न्हू म्हूण. सपोज तर तुमकां दिसता हें आपणाक नाका म्हूण ओ आपूण करूंक सोदना जाल्यार तुमच्यांनी ते रिफंड घेवंक जाता. तुमकां 1 month पिरियड आहा 30 days हें टायम पिरियड आहा. सगळें चॅक करून बरे भाशेन बरें चिंतून कशें कितें करूंक जाता तुमकां लायक जाता लायक जायना जाल्यार तुमच्यांनी फाटीं घेवंक जाता. आनी सपोर्ट म्हणटा तो आमचो सदांच आसतलो तो कोणाकूय जावं. जायतीं जाणां एग्जाम्पल सांगता हांव रजिस्टर आतां आमी गोंयकारांचें हो गोंयकार आपूण हेज्या फुड्यान जॉईन जायना. जायते जाण अशेंय म्हणटा म्हणजे आपणाचे मोतीन म्हणटा थोड्यांक एटिट्यूड आसता कितें कितें आसता तांकां दुसऱ्यांचो व्हिडिओ मेळटा. आतां आमचोच व्हिडिओ न्हू जायतो लोक युकेत न्हू सगळ्या संवसाराक कोत्ता हें बिजनस आनी जायत्या जाणांचो व्हिडिओज अशे येताय तुमकां सगळ्यांक मेळटा. युट्यूबाचेर मेळटा फेसबुकाचेर खूंय खूंय मेळटा. ते लोक पळयता ते व्हिडिओ आनी तांकां सायन इन जाता. आतां फॉर एग्जाम्पल ते आमच्या गोंयकारांक सायन जायना भायल्यांक जाता आनी थिंगा सायन इन जालें म्हणटकीर लास्टाक घुवन आमकां फोन हें कॉन्टेक्ट करतात. ओ बाबा हांवें हें बिजनस स्टार्ट केलें म्हाका मातसो दाखय रे हें कशें कितें करपाचें तशें. ह्या एका मेंटर म्हणटा तो बरो मेळोंक जाय. बरो मेळोंक जाय म्हणल्यार एक्चुअली बिजनस पळोवपाक गेल्यार कोणाच्यानी करूंक जाता म्हणजे तुका कोणाची गरज ना पूण सारकें बरें सिस्टमॅटीक बरें सेट जावपाक बरें फुडें वचपाक तुका एनकरेजमेंट सगळें मेळोवपाक तुका एक बरो मेंटर मेळोंक जाय. जेन्ना तुका एक बरो मेंटर मेळटा तो तुका गायड करता बरे भाशेन तुका सगळें हें गायड कसो करता जायते जाण हें स्टार्ट करता आनी आपणाक जाय तेंच करता आनी मागीर रॉंग हितून पावता कितेंय करता आनी तांकां त्रास जाता मागीर तेन्ना ते चिंता आनी तेन्ना आमच्या फुड्यान येता. तेका लागून हांव तुमकां एडवायज करता की तुमी पयले रजिस्टर जाय आमकां रजिस्टर जाय बरे भाशेन बिजनस चॅक कराय आनी जेन्ना तुमी आमकां हें केलें तेन्ना आमच्यांनी तुमकां डायरेक्ट सपोर्ट दिवंक जाता. आनी तो कित्याक म्हणटा हांव कित्याक जायते जाण म्हाज्याच अंडर जायते जाण आहा जे हांव गायड करता ते प्रमाणे आमकां भायल्या मनशांक कोण म्हाका रजिस्टर करूंक ना तांकां हेल्प करपाक हें टायम आसना म्हणजे आमकां आमच्या सकयल आहा तांकां गायड करचें पडटा आनी सगळ्यांक ते कांय नको परतून आमकांय म्हण बेजार येतलो. तेका लागून हांव म्हणटा तुमी ज्या मनशाक रजिस्टर करताय तांकां तेज्या अंडर जातले ते प्रमाणे बरें चिंतून तुमी पावल माराय. हांव हें कित्याक पावल माराय म्हणटा कित्याक जायते जाण आहा आमच्या गोंयकारांक सोडून भायल्या मनशांक हें करता रजिस्टर करताय आनी तांकां हें करून तांकां सपोर्ट मेळना म्हूण मागीर आमच्या फुड्यान पावता. मागीर हें तेका लागून एक हें करता आनी हांवें जायते पॉयंट्स दिल्ले आहा ह्या डिजिटल बिजनसाचे बेनिफिट्स कितें ते आनी तुमकां तर सपोज हें गमोंक जाय आनी कितें ऑर तुमकां कितें डावट आहा कितें क्वेश्चनां आहा जाल्यार ही म्हाजी बिजनस पेज
हे बिझनेस पेजीचेर म्हाजें सगळें इन्फॉर्मेशन मेळटलें. तशेंच तुमकां म्हाजो WhatsApp नंबर मेळटलो आनी कितें गमोंक जाय तेन्ना मागीर आमच्यांनी हें करूंक जाय. म्हाजो एक एडवायस हांव तुमकां एडवायस करतां की पयलें रेजिस्टर जाय. कित्याक रेजिस्टर जायना आसतना हांवूच न्हू सगळे कोण हें डिजिटल बिझनेस करता पळय ते इन्फॉर्मेशन चोर दिवची ना. सपोज तुमी रेजिस्टर जावंक ना, कित्याक तूं तर म्हाका रेजिस्टर जालो जाल्यार म्हाका इन्फॉर्मेशन पावता आनी तुमकां आमी इन्फॉर्मेशन धाडटा इमेल्सांचेर. हें कित्याक धाडटा कित्याक तुमकां आनीक हें इजी जावपाक तें सगळें गमपाक तें. आनी रेजिस्टर जायना आसतना आमी कित्याक इन्फॉर्मेशन दिना कित्याक जेन्ना आमी म्हाजें एक इन्फॉर्मेशन दुसरें करता पळय तें इन्फॉर्मेशन दिता तें सगळ्यांचें मिक्स जाता म्हणल्यार म्हाजो एक हें सिस्टम आहा की हांव कसो गायड करता म्हाज्या मनशाक, ते प्रमाणे दुसरे कशें गायड करता तें जायतें हें आहा. मागीर जायते जाण म्हाका रेजिस्टर करताय आनी खंय पावताय तशेंय आहा. तेका लागून सगळ्यांचो सिस्टम हें एक भाशेचो आहा. म्हाजो गायड करपाचो दुसरो आहा. म्हाका जाय तसो हेल्प करता म्हणजे म्हाका कशें बरें दिसता, तूं कसो वयर पावतालो ते प्रमाणे हांव गायड करतां. दुसऱ्यांचें हांव नकळो, पूण जेन्ना लोक दुसऱ्यांक रेजिस्टर करता आनी आमच्या पर्यंत पावता तेन्ना मातशें आमकां ऑड दिसता. कित्याक आमकां तेंकां हेल्प करूंक जायना, कित्याक तीं ऑलरेडी शेणलेलीं आहा, रॉंग हितून पावलेलीं आहा. म्हणजे तेंकां सपोर्ट मेळना म्हूण आमच्या पर्यंत पावता. तेका लागून हांव चडसो तुमकां एडवायस करतां पयलें रेजिस्टर जाय आनी रेजिस्टर जालें म्हणटकूच आमकांय ओपनली सगळें सांगूंक मेळटा आनी क्लियर करूंक जाता. कित्याक पयलीं तुमी तर आमकां सांगूंक ना तुमी म्हाका रेजिस्टर जावंक ना म्हूण, जाल्यार म्हाका सगळें उलोवन सांगपाक मेळना. कित्याक हांव नकळो तुमकां कितें इन्फॉर्मेशन आहा. आनी जायते जाण मनीस अशे आसताय तेंच्या सगळ्यां कडेन इन्फॉर्मेशन काडटाय आनी मागीर पत्तें उलयताय, तेणें म्हाका अशें सांगलें, हेणें म्हाका तशें सांगलें. तेका लागून हांव चड इन्फॉर्मेशन दिना. तुमकां इन्फॉर्मेशन सगळें जाय जाल्यार रेजिस्टर कराय, तुमकां सगळें मेळटलें आनी तुमकां भिवपाची गरज ना. कित्याक हें तुमकां स्टार्ट करूंकूच जाय म्हण ना. कित्याक स्टार्ट केलें जाल्यार तुमच्या फायद्याक पडटलें. स्टार्ट करना जाल्यार तुमकां संवसार कसो करूंक जाय तें बरें चिंतून फुडें वचपाचें. आतां जायते जाण बिझनसां करूंक सोदता ना म्हूण थोडे कितें करूंक सोदता पार्ट टायम. हें बिझनस मायंडेड आहा पळय त्या लोकांक बरें चिंताय. कोण बिझनस स्टार्ट करूंक सोदता तेंकां तें. कित्याक स्टार्ट करता जाल्यार तूं तो टायम घालना, कांयच करना जाल्यार 1 म्हयन्यान 2 म्हयन्यान तुमकां पयशे कांय येवचे ना. आनी तेन्ना जायते जाण म्हणटा आपणे 500 पावंडांक ना जाल्यार 1000 पावंड जोडूंक जाय म्हूण हें स्टार्ट केल्लें. आनी तूं तो टायम घालीत ना, कांयच करना जाल्यार कशें येतलें. आतां कामाक वयता जाल्यार तूं विकान 5 दीस काम करता, थोडे चड जाय म्हूण 7 दीस करता. सपोज तूं तर 1 दीस 2 दीस कामाक गेलो जाल्यार फूल सॅलरी मेळटली तुमची ना. ते प्रमाणे तुमकां टायम घालचो पडटा, एफर्ट्स घालचे पडटा, कितें करपाक जाय. जेन्ना तुमी कितें करता ऑटोमॅटीक तुजो इन्कम येतलो तुमकां. हें सगळें आमचें तुका ट्रेनींग मेळटलें कशें कितें तें कशें आमचें अनलिमिटेड अर्निंग्स आसता पळय तें. तर बरें मागता तुमकां हो व्हिडिओ शेअर कराय आनी जे कोणाक रेजिस्टर स्टार्ट करूंक सोदता ती रेजिस्टर जाय आनी म्हाका मॅसेजूय धाडल्यार जाता, म्हाका फोनूय केल्यार जाता. थँक्यू फॉर लिसनिंग. बाय फॉर नाव.